check. सुरुवाती गायन घेऊया A8. Devace vedi sori haueta, kusha kai sontos makaditolia. Devashi viswas dorun haueta, devashi haueta, tu sos var moshirka, tu viswashi mon koron, tu sos var moshirka, tu viswashi mon koron. Devace vedi sori haueta, kushal kai sontos makaditolia. Devashi viswas dorun haueta, devashi haueta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य असो. तुमचे सवय असो. प्रितीच्या बाबा भणीनो, सोफी आमचे भयणीक आमचो निमणो आद्योस करूंक आमी सोगलीं ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. 70 आनी 7 वर्सांची मोलादीक वर्सां देवान तिका ह्या संवसारान फावो केली. आपल्या कुटुंबांत एक बरी गोरकान
एक बरी आवय, एक बरी शमाय, एक बरी शेजान, एक फिरगोजेन, बरी सेवक कशी ती वावुरली. जेन्ना कुटुंबांत आवय आसता सगळेंच आसता. जेन्ना एका कुटुंबान आवय नासता तेन्ना सगळेंच उणें दिसता. आयज जेरोल ताच्या तेगाय भुरग्यांक, ताच्या घरकाराक आसीस, ताच्या तेगाय भुरग्यांक मेलिटा, युस्टीस, नोरिका, जील, एशली आनी सायमन आनी ह्या सगळ्या आख्या कुटुंबाक आयज जेरोल हें दूख आमी बाबार्थान तें मानून घेवंक देवाची गोठाय, देवाचो आदार जाय. खेरेत भशेन सोफी आमची भयण बाबार्थान बोल्लेलें जिवीत येताली आनी ह्याच बाबार्थान देव मंदी ती साणी नासली. ह्याच बाबार्थान देवान तिका आपणाची आपोवन वेला हें दायज तिका फावो करूंक ह्या मिसांत करपा मागुया. खेरेत भशेन तांच्या नातरांक सगल्यांक देवाची गोठाय आनी बुजवण आमी मागता. चुकल्यात आमी आनी आमची भयणी देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण बाबार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सवे मरून गेल्ले सोफी आमचे भयणींक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, सगळीं भुरगीं सोम सारक्या रोगता मासाची देखून जेजून त्याच रोगता मासांत वांटो घेतलो आनी ह्या वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतालो ताचो म्हणजे देंवचाराचो आपल्या मरणा उदेशी ताणें नाश केलो आनी मरणाचे भिरांतीन आख्या आपल्या जिवितान गुलामपणांत
जियेतालीं तांकां सुटका दिली. खरेंच देवदूतांक ताणें आपणाचे आदीन करूंक नात, पूण अब्रामाचे संस्थीक ह्या पासत पोरजेच्या पातकांच्या बोगसोणे जोडून घेवचे खातीर देवा फुडें दोयाळ आनी विस्वासी महायाज्ञीक जावंक सोगतांक ताणें आपल्या भावा भयणी सारको जावचें पडलें. ताची पयली उपोरद्या वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां उपोद्र्यांक सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळं म्हणया, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पर कोणवालो आनी माय मोगाचो. ताचो राग सट करून पेटोना. ताचे काळीज काकुतीचो तेबो. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवालायेन वागयता, तसोच सर्वेस्पर आपली भोगती कोतोल्यांची दया कोत्ता. आमकां कित्याचें रोचलां तें तो बेस बरो जाणा. आमी फकत धूल माती म्हूण ताका उगडास आसा. जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. मनशाचे दीस तोंडा सारके. शेतांतल्या फुलां वरवीं तो फुलता. वारें आयलें आनी तो बाबडो उबोवन गेलो. जंय आसलो थंय आनीक दिसती पडना. जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. पूण आपली भोगती कोतोल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता. सासना थावन सासनाक आनी ताचो करार सांबाळटल्या थंय आनी ताच्यो आज्ञा उगडासान पाळटल्या थंय ताची दोया मोया पिणकेचे पिणकेंत. जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उबी रावया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. तो काकुतीचो बाप आनी सगल्या बुजवणेचो देव. सगल्या आमच्या दुखांनी खोंतींनी तो आमकां धीर दिता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जोआवा सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतरुणार पडलेली आसली आनी ताणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली.
लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशी हाडली. ताच्या दारार नगरभर जमून खेट जाल्ली आनी जिन्सां बासांच्या खूब बोलीकारांक ताणें बरी गेली. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटोच ताणें म्हणलें, सगळो लोक तुका सोदता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गॅलिलियांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवंच कोत्तालो आनी देंवचार काडटालो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आमचे फिगोजेंत कळंगूटचे नवें वर्स मोरनांनीच सुरू जालां. आयज म्हयन्याची 15 तारीख, पूण आमच्या ह्या फिगोजेन 13 मोरनां जाल्यात. आयज हें तिसरें मोरण आयचेंच. आनी जायतो लोक दुयेंत आहा. थोडीं हॉस्पिटलांत आसात, थोडीं खाटीचेर आसात, थोड्यांक आमच्या पाद्रींनी हालींच सोंतेसांव लायलां, थोडीं बेडीर रावन कश्टवतात. आनी आयज आमी आमचे भयणीक सोफियाक आदिवस करूंक आयल्या. आनी आयज हांवें आयचेंच शुभ वर्तमान घेतलां हो नियाळ करूंक मोरनाचो, हे भयणीक आदिवस करचो. देवान आमकां सगळ्यांक जिवीत दिलां, सगळ्यांक. आनी हें जिवीत जियेतना आमी दुयेंत जाता, केन्नाय हॉस्पिटलांत पावता, केन्नाय थकता. थोडीं दुयेंत जातात तीं बरीं जातात, थोडीं दोतोर नासतना वखद नासतना बरीं जातात, थोडीं इतलो इलाज करूनय बरीं जायनात. आनी वेळ येतच सगळ्यांक आमकां आदिवस करचो पडटा, कित्याक आमच्यांनी आमच्या जिविताचो एक दीस पर्यंत वाडोवंक जायना. आयच्या शुभ वर्तमानांत सिमांवाची सासू बरी ना. जशी आमी दुयेंत जाता तशी तिवूय खातीर आसली, आतुरणार आसली. जशी आमची भयण सोफियाय फाटल्या 10 म्हयने आतुरणार आसली, खाटीर आसली. तिचो जायतो इलाज केलो, जायते दोतोर गेले. आनी हे खाटीर आसतना जायत्या जाणांनी घडये तुमी तिका भेट केल्या, हांवेंय भेट केल्या. आनी मातशी कश्टवताली, निमाणें उलोवंक पर्यंत जायनासलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत पेद्रूचे सासूमांयक जी आतुरणार आसली तिका जेजून बरी केली. तिच्या हाताक धरून तिका उठयली, भलायकी दिली. आनी भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत ती रोखडीच जेजूची सेवा करता. भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत ती जेजूचो परामोस करता.
सगळ्यांक तर आमकां आयज भलायकी आसा जाल्यार आमी सगळ्यांनी सेवा करूंक जाय. म्हाका देवान भलायकी दिल्या सेवा करूंक, दुसऱ्यां खातीर जिवंक. देवान तुका कित्याक रचला? आपलो मोग करूंक, पेल्याची सेवा करूंक, मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक. पेद्रूची सासूमाय बरी जाली आनी सेवा करूंक लागली. आनी आमची भयण सोफिया तिणी सेवा केल्या. बरी आसली तेन्ना, भलायकी आसली तेन्ना. हांव जाणा तिणी सेवा केल्या इगोजेची, पवित्र सभेची, समुदायाच्या भावां भयणांची, पॅरिश कावन्सिलाची वांगडी कशी, समुदायाची फुडारी कशी सेवा केल्या. थोडी सेवा करतात आपल्या कुटुंबाचीच, ताचे भायर आनी ती सेवा करिनात. थोडी सेवा करतात आपली फॅमिलीचीच, गांवाची, भुरग्यांची, माय पायची. तितलोच तांचो सेवेचो शीम आनी मेरो, तेची भायर तेंची सेवा पावना. आनी आमचे भयणीन सेवा केल्या कुटुंबाची तशेंच पवित्र सभेची. आनी मेल्या उपरांत आमकां होच विचार जेजूचो, तुवें म्हजी कितली सेवा केल्या? हांव तानेल्लो, हांव भुकेल्लो, हांव विंगडो आसलो, हांव गरजेक सांपडलोलो, तुवें म्हजी सेवा केल्या? आनी म्हज्यान म्हणूं येता, हे भयणीक हो हुस्को आहलो. कोणाक कितें उणें आसा, कोणाक कोणाची म्हजी गरज आसा, कोणाक कसली गरज, कोणाक कितें गरजेचें पावताली. आनी देखून आयज आमच्यांनी देवाक दिनवासूं येता आनी देवाक आर्गां दिवन म्हणूं येता, ही आमची भयण आयज स्वर्गार गेली, बापा तुका आर्गां. आनी तिणें आमची सेवा केली, देखून तुका मोहिमा. सांज जातूच आनीक जायते जाण जेजूशी येयले आनी जायत्या जाणांक जेजूशी हाडली. आनी तांकांय जेजून भलायकी दिली, सगळ्यांक भलायकी दिली. देवाचें उतर सांगता, जेजून सगळ्यांक बरी केली. आनी बरी केल्या उपरांत जेजू तांकां म्हणटा, होगो राव, कोणाक सांगो नाका. सेवा करप ओगेपणान, सेवा करप ल्हानविकायेन, सेवा करप बोवाळ करिनासतना. हांवें केलां, हें पळय हांवें केलां, नांव जोडनासतना. आनी हांव जाणा ही आमचे भयणीन हे भाशेचीच तिची सेवा. पेपरार घालूंक ना, आवाज करूंक ना, कोणाकूय कितें दिलां जाल्यार कोणाक सांगूंक ना. आनी हे भाशेन जेन्ना आमी दिता, उजव्या हातान दिता तें दाव्या हाताक कळना, तेन्ना आमकां स्वर्गार इनाम मेळटा. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांक दाखोवंक कोत्ता, मान जोडूंक कोत्ता, जाल्यार केल्ल्या म्हज्या बऱ्या करण्यांक इनाम फावो जायना. जेजू हांगासर जायत्यो वस्तू बऱ्यो कोत्ता, पूण कोणाक कळोवंक नाका म्हूण परगट्टा. आनी निमाणो वर्स आहा तितून बरीं उतरां आसात. जेजू मागणें करूंक गेलो आनी आयजूय आमी सगळीं मागणें करूंक आयल्या. आनी आयज आमचें मागणें इतलेंच, जेजू सोफियाक स्वर्गार व्हर. जेजू सोफियाची काकलूत कर. जेजू तिची पातकां बोगस, ती चुकल्या जाल्यार तिची काकलूत कर. आयचो जाबाबांत आनी स्तोत्रांत आमी बरीं उतरां आयकल्ल्यान, सायबा तूं कितलो काकूटसार, तूं आमच्या पातकांक खास लायना, पूण तूं आमकां बक्षिता. आनी देखून हेंच मागणें आयज आमी हे आमचे भयणीक उबारता. जेजू तिची काकलूत कर आनी तिका स्वर्गार व्हर.
आनी शीस येवन जेजूक सांगतात, जेजू सगळो लोक तुका सोदता, सगळो लोक तुका सोदता. जायते फावटी मेल्या उपरांतूय आमी मनशाक सोदता. घर खाली जाता, घरांतलो मनीस उणो जाता, खंय मेळटलो, खंय सोदतले हांव. जायते जाणां शिमितेरींत वेतात सोदूंक. मारिया मागदालेनूय शिमितेरीन गेली जेजूक मेळपाक, जेजूक सोदपाक. आनी तिच्या कानार ही भरवशाची उतरां उडयलीं. जीव आहा तेका मेल्ल्या मदें कित्याक सोदताय? बाय, कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? कित्याक मेल्लो मनीस शिमितेरींत आसना. मेल्या उपरांत म्हाका स्वर्ग, पुर्गोतोर नाजाल्यार इफेन, सगळो लोक तुका सोदता. आनी जेजू ह्या उतरांतल्यान आमकां नव्या जिविताचो भरवंसो दिता. आनी देखून हे आमचे भयणीचेर नदर घालून आयज आमी म्हणटा तिका आमी आतां शिमितेरीन सोदचें न्हय. तिचें बरें जिवीत पळोवन देव तिका आयज स्वर्गार व्हरता. कित्याक तो आमचो शेवट. अरूम आनी शेवट देवूच. देव आमचो अरूम, देव आमचो शेवट. देवा थान आमी येयल्या, देवा थंय आमी वेता. भाग्यन पावलो म्हणटलो, जावं जिवी जावं मेलोनी आमी सुमयांची. सगळो लोक तुका सोदता. हे आमचे भयणीक आतां आमकां घराच सोदपाक नाका. जायते फावटी दुयेंत जावन घडी आमी तिका सोदूंक वेताले, तिका भेट करूंक वेताले, तिचेशी बसोन रावताले. घडी तिची इल्ली सेवाय आमच्या घरच्यांनी केल्या, शेजाऱ्यांनी घडी तिका भेट केल्या. आयज तिका सोदपाची गरज ना. आयज तिचे पासत मागपाची गरज. आनी ह्या निमाण्या दिसांनी ती कश्टावल्या जाल्यार जेजून तिका आपल्या कश्टांत इल्लोसो वांटो दिला. सदां मिसाक येताली, मिसाचे भेटेंत वांटो घेताली, देवाचें उतर नियाळटाली, मागण्यांची मनीस आसली. आनी जायते फावटी देव थोडेशे कश्ट दिता. कित्याक दिता? हांव नोको. कित्याक ती आंतरुणार उरली? हांव नोकडो. कित्याक हे निमाण्या 10 दिसांनी ती 10 म्हयने ती कश्टवली? हांव नोको. दॅट इज अ मिस्ट्री. पूण तिणी सदांच देवाक आर्गां दिवन तें सोंसलें. तें हांव पळयतालों. तिच्या तोंडार सदांच हांसो आसतालो. तिका मेळूंक गेले तेन्ना आमची खबर घेताली, म्हज्या मांयची खबर घेताली. आनी हे भाशेन आपले कश्ट लिपोवन दुसऱ्याच्या कश्टांत वांटो घेताली. देखून आयज ह्या मिसा भेटींतल्यान हे आमचे भयणीक स्वर्ग मागून घेवया आनी दुखेस्त आसलेल्या तुज्या कुटुंबाक बुजवण मागून घेवया. कित्याक मिसांत आमकां घोटाय मेळटा, मिसांत आमच्या आत्म्यांक बुजवण मेळटा, देवाच्या उतरांत आमकां उजवाड मेळटा, बरवंसो मेळटा. तरी आमचे भयणीक हें देणें फावो कर म्हूण मागतना दुखी आसलेल्या कुटुंबाक बुजवण मागुया आनी ह्या उंड्या सोऱ्याचे भेटेंतल्यान आमचें दूख, आमचें सूख, आमचीं दुखां, आमचें जिवीत बापाच्या हातांत घालुया. दाना तयारे वेळार गायन घेवया C31. Sonsaran येऊन पेटो तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो जावत्यो आनी ओर्ग्यो ओगोडिता ओशो मात्यो तुज्याच मोगाळ पुतक धाडलो पातकी सोय बांदागणे सोयलो
मोच्या बाबा पडिनो हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या कोणवळ्या बापा, तुजे दुवे सोफियाचे सोडवणी पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो तिका दोयाळ मुन्सिबीदार कसो आतां मेळूं म्हण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कळे आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरवांचो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी हो मोर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या बावार्थ्यांचें जिवीत सोरना तें बदलता. ह्या संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता आनी स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Korost povit, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक
तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bhavataco good for good to you. Sovia Jesu ami hondo khata ani kalchit lere pieta title bohi tu boy bohan Jesu ami tuje moron porgota. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पिटमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमाव आमच्या आदारे विस्वाक आनी सगळे योद्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा तुझे चाकोनी सोफीची काकूत कर तिका संवसारांतली तुवें आपूण मेली बावतिजमा वरवीं जेजू बाराबर ती मेली तशेंच ताचे बाराबर ती आतां पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव मुडीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची भोव करून सोफीचे गोरकार आसीस ताच्या भुरग्यांची आनी सगळे ताच्या गोच्यांची आनी हांगा जमिल्ले सगळे भाव म्हणूनची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे आनी आमचे माय सांगती तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोमृत आमचो आस्करी भाग्योन झुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोफी आमची भयण सोंपल्या पूण ती स्वर्गार बरी सुवातेर आसा. We have lost an angel, but this angel is in heaven, a better place to be in. आयज तिची उतरां एडवर्टिजमेंट घातला ताचेर आसली आनी हेंच सोर्गींचें दायज सोफी आमची भयण सदांच अंतरेकताली आनी आवडेताली. देवान तिका हें दायज फावो करूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान नोंदरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन
सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती तुमचे सव्यासो एकामेकाक मोगान शांती दिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर सोडटी आनी खास साडिना जावंक पण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओगोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या While we greatly appreciate the presence of members of other faith, kindly note that only those who are baptized in Catholic faith are requested to come forward to receive the Holy Communion. People of other faiths may kindly be seated in prayerful solidarity. कृपया जिन लोगों ने कातल दर में बाउतिस्म लिया है वही लोग क्रिस्त प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे बढ़े। अन्य धर्मों के लोगों से विनंती है कि वे अपने जगह पे बैठे रहें।
प्रार्थूया. प्रितीवोन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलाय. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोले आमचे भयणीक सोफियाक सासणाच्या जेवणान आतां बसोय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. मातशी बसूया. A loving daughter, sister, a loving daughter, sister, sister-in-law, wife, mother, grandmother, aunt, and an ex-teacher. Today we have gathered here to celebrate the life of Sophie, a devout, God-fearing woman who had incredible faith in God throughout her life. In all the good times, she praised him for his blessings and waited on him for his mercy in times of her physical pain. Mummy was a hard-working, passionate woman of strength who never faltered in her support or love for her family and who soldiered on even when times were tough. She dedicated her life to the family, making sure we were supported in whatever we did. She sacrificed more than we will ever know and always made time to listen to all of our concerns, offering us advice and solutions to even our smallest issues. Her ever-smiling and warm nature inspired many of us in different ways. Her gentle hello and interaction with friends, neighbors, and acquaintances as she walked to church for Mass, at the church meetings, social gatherings, or picnics will be remembered for a long time. Even though she is gone now, I know that her legacy will. She was an incredible person who inspired everyone who knew her
in her own little ways. On behalf of the entire family, I sincerely thank each one of you who have come here personally to bid farewell to Mum. Our gratitude to all those who couldn't make it here but have connected with us in our time of grief and sorrow. We also thank Dr. Joachim Proenza, Dr. Ashish Takarkar, and doctors and nurses at Vision Hospital for taking good care of Mum during all her visits to the hospital in the last few months. We are grateful to all the Reverend Fathers who have offered this Eucharistic celebration for the soul of our beloved mother. We also extend our heartfelt thanks to the Reverend Sisters who have joined us in prayer during the Mass. We would like to thank our families, relatives, neighbors, and friends who have shared in our grief in one way or the other. God bless you all. She is not far. She will always be near, in the memories that we will hold most dear, in the hearts that will still care, and in the love that will still go on. She will never be far. She will never be gone. To sum up Mummy's journey of life as she would have wanted us to know in her words, I have fought the good fight. I have kept the faith. I have finished the race. Mummy, your memory will live on in all of our hearts forever. Until we meet again, Mummy, rest in eternal peace. बाबा भयणीनो, आयच्या मरणाक जाय तो लोक आसा, आमची मांडावळ मातशी समजून घेयात आनी बरे भाशेन आतां पर्यंत ही रीत आमची जाल्या, उरलेली रीत बरे भाशेन करूंक आमचो उलो. आतां निमाणें मागणें जातच आमी कूड भायर दवरतेल्या दाराची, आनी फामील आसा तांणी पयलींच वचून शिमितेरींत रावल्यार बरें, नाल्यार मागीर लूट जाता. आनी मागीर वॉलंटियर्स आसात तांचे लागीं मागता पयल्या बाकार तावन निमाणी नदर कोणें मारूंक ना जाल्यार तांणी नदर घालची आनी शिमितेरीची वाट दोवची. आमचे इरमांव आसात तांकांय आदार दिवंक म्हजो उलो. आमी शिमितेरींत निमणें मागणें कोत्ता आनी आमी जाणा आमचे शिमितेरींत मातशे फातर आहात, चलतना मातशें पळोवचें. फातरी घातलेल्यो आसात, पांय घालतना पळोवन घालचे, कित्याक जायतीं जाणां पडटात आनी देखून सगळ्यांनी लूट करची न्हय. आमी कूड फोणाशी वतेले, फामील आहा तीच फोणाशी वेतेली आनी मागीर आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयता ते भाशेन आमी मागणें माती घालूंक वेतेल्या. कुटुंबान सांगूंक लायलां, जाणी तांकां बुजवण दिल्या, तांणी परतून बुजवण दिवची न्हय. आनी आमी बुजवणीची वेंग भायल्यान मारता, शिमितरी भायर, म्हणटच शिमितरीचे भितर कोणेच गोरच्यांक वीश करचें न्हय. देव बरें करूं. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भारतांची चाली प्रमाणे पाळटना दुनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. सोफिया आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत अविनाशी करूं. असो तिचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यान मेळूं, मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गुवळ्याच्या कांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतांनो, तिच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूता
सोपान देवदूत तुका व्हरून पावूं देवाच्या बागी वतालो तिच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया ओतम्यांक तिच्या स्वागत देवो परमेश्वरा आदितो कोरा शासनाचो विसव सर्वेस्पराधिकाला पळय आनी रोतरी प्रकाश तिचेर फाकोय प्रार्थुया बोधयाळ बापा सोफी आमचे भयणीचो आत्मो आयज आमी तुज्या आदीन करता जेजू ताय मेलेल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण तीर बरवंशान आमी पात येता एविनाशी जिवितांत सोफी आमचे भयणीक सबार देण्यांनी तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून तिच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता सर्वेश्वरा आमचे मागणें तुका कुतीन मानून घे सोफी आमचे भयणीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती बाबरताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवशी कर अशें जेजू सवें पावून तुजे सांगताक आनी आमचे भयणी सोफी बराबर आमी सगळीं सदां काल जियों क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवदूत तुका वैकुठांत घेवन व्हरूं तुज्या येण्या वेळी रोक्षाची तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुजालेम शारांत व्हरून पावूं सारकें शिबिकेरीत घ्यायचे गिरमाक खंय कोण वॉलंटियर्स करिनात तांणी शिबिकेरीत भितर घ्यायचे पुरुशांनी म्हाका शिबिकेरीची वाट दवरली मॉडिफाय करताना बसूनच रावया उबे रावपाची गरज ना
Put. आमची भयणी सोफिया ह्या जिवितांतली आपणा चडशी देवाना पयली देखून मातयेची केल्ले तेची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारको अविनाशी करतलो देखून आमची भयणी सोफियाक सोमियाच्या आदीन करुया सोमी आपले शांतीन तिका विमो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करू आमची भयणी पासत आमच्या सोमी जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन पावन आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तुरळ्ळय सोमिया आमची दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्यान जिवंत केले आमचे भयणीक सोफियाक सासनीक जिवीत दी आपले पाप रोळलेल्या चोराक तुवें सोर बसयलोय आमचे भयणी सोफियाक तुज्या राजान घे
आमच्या भयणी सोफियाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय. आमचे भयणी तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान बसली. तिका तुज्या सुर्गीच्या जेवणान बसय. आमच्या भयणीच्या मरना वरवीं आमी अदीक करून ताचो कुटुंब दुखेस्त जाल्यात. भावार्थाची बुजवणीन आनी सासणीक जिविताच्या बरमाशान आमकां धीर दी. सगळी आमची मागणी एक करून सोफिया आमचे आवयक शामायक भयणीक सासणाचो विसव मागून जेजून शिकयल्या मागणी बरोबर म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सदांच तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज कांयच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां नगोस आनी आमकां काळजीक पडोवन दिनाका वायटांतली आमकां नाका. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थीता. तुज्या मेल्ल्या चाकोन्नीची काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजी खुशी पाळून तिका मोन आसलें. खरें भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्या कांय एकवटायली. तेच बरी तुजे काकुतीन सर्गीन देवताच्या वरान तिका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. सासणाचो विसव सर्वेस्पर तिका लाभय. Wait. गोरशांनी माती घालची आणि शिबिकेच्या बाहेर वचून उभे राहायचे. वॉलंटियर्सांनी मात्र फॅमिलीच्या मागणी तांकां शिबिकेरी बाहेर पदवी घातलेली आसा. फॅमिलीच्या वांगड्यांनी मातशी बेगीन माती घालून भायर सरची. माद्री भयणी आसा तांणी बेगीन माती घालची आनी भायर सरची.
माती घालून घडतली बरी भाशेन जिवीत सोडटली. What are you? I'm around here.